सर्वे स्पोर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. सामर्था परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सौम्या. मार्कसो शुभवर्तमान आणि अवस्वर्धा वळी 1 ते 16 पर्यंत. Mark chapter 10 and verses 1 to 16. लग्ना बाद मोठचे विषयान शिकोन जेजू थंय भायर सरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान पोलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगा हे लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवय प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तो वळतडे पारिजेव ताचे सशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयत वे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केले, म्हयजें तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या आसराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयत म्हणून म्हयजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचे कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनी बगार एकच. त्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनान जावं. आनी ते सर घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केले. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचे जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टयली. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात, कित्याक देवाचें राज तसल्यांचें ससय. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण देवाचें राज्य एका ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तांतूं रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरली आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उतर हे. वखणी तुका ख्रिस्ता. ती दोगांनी बगार एकच. देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनान जावं. देवाचें उतर आयकून सत मानून घेवंक खुशी वाटतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. आसलीं आवय आनी बापय, तांकां आसलीं दोगां भुरगीं, मालगडो चेरको आनी उपरांतलें चेडूं. आवय बापायनी कश्टांनी तांकां व्हड केलें, बऱ्यांतलें बरें शिकाप दिलें. शिकाप जोडून भुरगीं भायल्या गांवाक गेलीं. परगांवांत अमेरिकांत ती आसतना तांचेंय बरें पालें जालें. काजार जावन तांच्या कुटुंबा सांगाता ती अमेरिकांतच परमनंट रेसिडेंस तांकां विजा मेळ्ळी. आनी थंयच ती अमेरिकाची सिटीजन जावन जिवन आसतना गांवांत असल्या आवय बापायक ती येवन मेळटात आनी म्हणटात, बाबा माय, आमी अमेरिकांत आसा, तुमी गांवांत आसात. गांवांत असली आस्त आनी आमचें घर विकून तुमी आमच्या सांगाता रावोंक येया अमेरिकांत. आमी तुमकां थंय अमेरिकाक आपोवन व्हरता म्हणाली. भुरग्यांचें आयकून बापूय म्हणालो बायले लागीं, वय न्ही भुरगीं थंय आसात, आमी हांगा आसा, आमी तांचे सांगात आसचें बरें न्ही. देखून आमी घर आस्त बदीक सगळें इकून आमी तांचे सांगात अमेरिकाक या म्हणटाना बायल म्हणाली, म्हाका येवंक नाका, म्हाका हांगाच रावंक जाय. तांचो वांटो कितें तांकां दिवंक आसा तूं दी, पूण म्हजो वांटो म्हाका दी. म्हणून बायल सांगतना भुरगीं वत्ताय करतना बापायक दुसरी वाट नासतना बापायन आस्त वांटून दिली. आनी बापायचो वांटो पुताक दिलो, पूण आवयचो वांटो मात्र आवय कडेनच उरलो. आनी अशें भुरगीं बापायकान येवन अमेरिकाक गेली आनी थंयसर बापाय भुरग्यांक सांगता अमेरिकांत आनी आवय हांगा गांवांत एकसूर. पूण शांती समाधानान ती जीवन आसली. थोडे दीस वेतस, थोडे म्हयने पाशात जातस एक दीस अचानक
गेल्ल्या गोवानी एक पावटी तरी तिका फोन करूंक ना, एक पावटी तरी तिजे लागीं उलोवंक ना. 6-12 म्हयन्या उपरांत मोद्यान राती तिका औचित्येक फोन येता गोवासो. रोडोन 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 तो उलयता, भियान भियान तो उलयता आनी आपल्या पत्नीक तो सांगता, हांवें चूक केली, हांवें चूक केली. भुरग्यांनी सांगलें म्हणून आस्त हांवें मांटून दिली आनी तांच्या सांगता हांव हांगा येयलो. आयिल्ल्या सुरवेर म्हाका तांणी बरेंकान पळयलें. थोड्या दिसा उपरांत म्हाका तांणी कुडान दवरलें. ती तांचे इतल्याक आनी हांव म्हजे इतल्याक. ती भायर वेतली पूण म्हाका भायर आपोवन व्हरनातली. ती विंगड जेवताली पूण म्हाका हांगा रुमांत हाड दितली. ती म्हजे कडेन उलयनातली. हांव कित्याक हांगा येवन पोसलो म्हणलो. म्हाका हांगा रावोंक नाका, कित्याक भुरग्यांक आज हांव जड जाला आनी ती फाटेक वेताना म्हाका आपोवन व्हरनात. येल्यार तांकां हांव तांचो बापूय म्हूण सांगून लज दिसता. देखून हांगासर हांव सांपडलां. देखून ही निमाणी घडी म्हजी, आज निमाणूय रात म्हजी. ह्या फुडें तुजे कडेन हांव उलयतां म्हणून हांव चिंतिना. म्हणून अशें कंतीन रोडोन तो बायले कडेन सांगतना बायल म्हणाली, हांव मरोंक ना, हांव जीव आसा. बेगीनच थंयच्यान भायर सर, तुजो वांटो तुवें भुरग्यांक दिल्या रे. तुजो वांटो म्हजे कडेन आसा, कित्याक हांव तो तुजो वांटो आनी जी कितें म्हजी आस्त ती तुजी आस्त. बेगीनच तुजो पासपोर्ट थंय एम्बेसीत हांव कोणायक म्हणी मेळून सांगून घेवन बेगीनच तूं तुर्तान पाटी ये. आमी दोगांय सांगाता रावया म्हणून बायलेन गांवाक आपयलें. आनी भुरग्यांक सांगनासतनाच बापोय कशें म्हणी सुकारेमान गांवाक आयलो आनी बायलेन ताका स्वागत केलो, स्विकार केलो. आनी त्या नंतर भुरगीं थंयच अमेरिकांत पूण गोवानी भायल सांगाता ह्या गांवांत माया मोगान ती जियेली. ही खाणी न्ही भावा भयणीनो, हें जाल्लें घडीत. हें जावन आसा खरें कुटुंबा जिवीत. हांगासल्या आवय बापायन तुमच्या भुरग्यांच्या हुस्क्यार जियेनाकात. तुमची भुरगीं तुमकां सांबाळटलीं म्हणलें मतीन दवरून जियेनाकात. आतांच्या काळार आमच्या ते लागशिल्ल्या गांवांत जाल्लें घडीत तुमी जाणात. चड पयस न्ही हांगास. म्हातारे आवयन सगळ्या भुरग्यांक आस्त वांटून दिली आनी तिच्या नांवार कांयच नातलें. भुरग्यांक आस्त वांटून दिल्या नंतर सगळ्या भुरग्यांनी तिका सांडली, कोणेच तिका पळोवंक ना. निमान एका हिंदू भावान उठपीच्या एका समाज सेवकान ही परिस्थिती तिजे विशयांत आयकून तिजे खातीर परत कोर्टींत केस घालन भुरग्यांक दिल्ली आस्त त्या कोर्टी मुखांतर तिका फाटीं दिवयली. आज हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो, जावं पुरो एक दाखलो पूण आज देवाच्या उतरा मुखांतर हांगासरल्या घोव बायलांनो, आवय बापायनो सारकें जाणा जाय. तुमचो संबंद ह्या संवसारांत कोणा कडेन, तुमचो संबंद घोव बायलांचो कितलो गूंड आसा, ह्या अर्थभरीत आसा, ह्या खरो आसा म्हणलें आज तुका आनी म्हाका आमकां देव ताच्या उतरा मुखान दाखोवन दितलो. हाच्या पयल्या वचपान आमी आयकता उत्पत्ती ग्रंथ वचप 2:18-26 पर्यंत. हे म्हजें उतार न्ही, देवाचें उतार. आनी हो लग्न अभ्यास काजारी बेस ह्या जाखांनी घडोवंक ना, ह्या संवसारांतल्या खंयच्याय मनशान घडोवंक ना. हो काजारी बेस ह्या लग्न अभ्यास ह्या कुटुंबा जिवीत देवानच घाल्लें योजन म्हणलें समजून घेवया. उत्पत्ती ग्रंथ वचप 2:18-26 पर्यंत. आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही, दादल्यान एक सुरे आसचें बरें न्ही. आतां देवान कोणाक रचयलो? स्त्रियेक रचयलो की दादल्याक रचयलो पयलें? धरणीच्या मातयेचो देवान कोणाक रचयलो? वचप 2:7 जेनेसीस चॅप्टर 2:7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. मनीस म्हळ्यार कोण हांगा? दादलो, आदाम. स्त्रियेक रचूंक ना देवान. देवान आपल्या कुद्दो हातांनी आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. दळणेची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो. मनीस आतांनी जाय की जीव प्राणी जालो. आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. दळणेची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो.
मुनी सातानी सायके जीव प्राणी देखून हर एकल्याने मानून घेजे जाऊनचे सत देवान मनशाक पयलें रचलो. देवान मनशाक म्हणजे दादल्याक पयलें रचलो. आनी त्याचें उतर सांगता मनशान एकसुरें आसचें बरें न्ही म्हणून देवाक कळ्ळें. दादल्यान एकसुरें आसचें न्ही म्हणून तुजें एकसुरपण पयस करूंक, तुजें निरासपण पयस करूंक, तुजी खंत बेजाराय पयस करूंक, या तुजें कितें वजें आसा तें हळू करूंक. आज हांगासले हर एका स्त्रियेन समजून घेजे, हर एकल्यान समजून घेजे देवान कितें केलें. आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितो. फावो तसली सांगातीन. दादल्या सांगातीन एक खेळाची वस्त न्ही. दादल्या सांगातीन एक मन जात न्ही. दादल्या सांगातीन एक दुसरी खंयची रस्न न्ही. भाव भयणीन फावो ती सांगातीन. फावो ती सांगातीन दादल्याक देवान मिसून काडिल्ली ती. आनी ती सांगातीन दादल्या सांगात दिना जाल्यार कितें जाता म्हणलें तुमी जाणात. कितें जावन आसा म्हणलें तुमी जाणात. देवान दादल्याक फावो केल्ल्या सांगातीन त्या दादल्याक सांगात दिनातल्या वेळार कितें जाता, कितें जावन आसा तुमच्या कुटुंबांनी पळया. आज लेख दिवंक आसा. कोण दादल्यांत हांव विंगड जाल्यांत तांणी लेख दिवंक आसा. कोणाक खंयच्या दादल्यांनी आपल्या स्त्रियांक पयस केला तांणी लेख दिवंक आसा. म्हाका न्ही, सरस्परा देवाक. फावो ती सांगातीन गी हांव म्हूण तुमकां विचारा स्त्रियानो तुमच्या दादल्यांक. एक फावो ती सांगातीन जावन हांव जिवन आसा गी म्हण तुमकां विचारा. आज देवच म्हज्या मतींत उतरां घालता, म्हज्या तोंडांत उतरां घालता, मतींत ताची जन्वाय घालता. आज तुमच्या काजार असो लग्न असो पयलो दीस म्हण चिंता. आनी खरी दोतोन खरी शिकोवन तुमकां मेळूंक नातली तुमच्या काजाराच्या लग्नाच्या दिसा आजच देव तुमकां दिता म्हूण कळ्ळें. समजून घेया. मनशाक रचलो आनी ताका फावो ती सांगातीन हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो म्हणालो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर्व मन जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. सांगातीन दितलो म्हणून ताणें सांगातीन तयार करूं ना. दादल्याक ताणें सुरूच तयार केलो आनी उपरांत धरणीच्या आत्त मातयेतावन देवाच्या उतर सांगता सर्व मन जातींक ताणें रचली आनी अंतराळाची सुकणी ताणें रचली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. खाली नांव दिवच्या खातीर ताणें मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणी सांगातीन जाल्यार खाली एकल्याक हाडटा आसलो. एका सुकण्याक, एका खाली मनजातीक, एका माश्टलेक, एका जीवदाळेक. मनशान नांव दिवच्या खातीर सक्कड मनजातींक हाडली ताच्या मुखार. सगळ्या सुकण्याक हाडली, सक्कड माश्टल्यांक, सक्कड जीवदाळ्यांक, सक्कड नमनेच्या त्या रसनांक देवान हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिलें तेंचं नांव तांचें जावंक जाय आसलें. देखून आज मनजातींक नांवां कोण दिता? तुमच्या सोन्या माजरांक नांवां कोणें दिल्यांत? देवान दिल्यांत की तुमी दिल्यांत? टॉमी म्हणून, जाकी म्हणून, जुली म्हणून, ट्विटी म्हणून, किट्टा म्हणून कोणें दिल्यांत? देव मनजातीक नांवां दिना. देवान मनशा मुखार हाडली ताणें नांवां दिवच्याक. आनी जीं नांवां ताणें दिलीं तींच नांवां आज आसात ह्या संवसारांत. खंय कोणें कसलीं नांवां दिल्यान मनशान तींच नांवां वापरतात. उपरांत मनशान सर्व जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर्व मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. सारकें जाणा जाया. आज पाश्चात्य गांवांत म्हणजे विदेशांत दादलो खऱ्या सांगातीन आपणाच्या बदलाक, हे स्त्री खऱ्या सांगात्याक आपणाच्या बदलाक आज मन जातींक आपणा सांगाता दवरून तांचे समें संबंध दवरून जिवची जायतीं आसात.
पण हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता आनी मान कितें आयकलें पूण ताका फावो तसली संगातीन ह्या मन जाती तावन सुकण्या तावन जीवदाळी तावन मासले तावन खंयच्या सरसने तावन मनशाक म्हणजे दादल्याक फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तुमच्या मोबायलान तुमच्या सांगातीन जायना, तुमची टीव्ही तुमच्या सांगातीन जायना, तुमचे फॅशन तुमच्या सांगातीन जायना, तुमचे खाण जेवण तुमच्या सांगातीन जायना, या तुमची संवसारी इश्टागात कसली आसून ती तुमच्या सांगातीन जायना. भावा भयणी, खरी सांगातीन कोण दादल्याक मुखार ऐका. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. आनी सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली. मनशा तावन स्त्रीक रचली. मनशाक माती असो केलो पूण मनशा तावन एक स्त्री रचली म्हणटात सर्वेस्परा देवान. त्याची कुशीची बोर काडून एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. आनी त्या स्त्रीक मनशा मुखार हाडली. तेदवा मनशान म्हळें, त्या दाळा ताका दोळे उक्ते जाले. मनशा मुखार मनशाचें रूप घेवन आयिल्ली स्त्री पळोवन मनीस कितें म्हणटा, दादलो कितें म्हणटा, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड. हाडाचें हाड ती, मासाचें मास ती, देवाच्या हातान रुपे ते जाल्ले. हाडाचें हाड ती, मासाचें मास ती, देवाच्या हातान रुपे ते जाल्ले. दादल्याची बोर ती नारी ती जाली, दादल्याची बोर ती नारी ती जाली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली. तर एका दादल्याक करी सांगातीन कोण, बाटली वैमू वैगी वैगी बिडी सिगरेट गी. एका दादल्याक सांगातीन कोण, टीव्ही गी, मोबायल गी. हांगा आसल्या दादल्यान तुमचो सांगात कोणा सांगात आसा आतां ह्या घडी इसारा. कोण आसोवें, कोंबे आसोवें गे, कुंबी आसोवें गे, सोन्या माजरां आसोवें गे, या गोरवां आसोवें गे, कोण आसोवें तुमचो संबंध. कोण जायजे तुमची सांगातीन, तो सांगात तुवें जोडलाय गे म्हणलें तुका आसता विचार. हांगा आसल्या दादल्यान काजार जाल्ल्या दादल्यान हांव कार आसल्यांक कित्याक शर्मा म्हूण चिंता मुखल्या तांच्या लग्ना जिविता. देखून हांवें आज सांगलें तुमकां जायत्यांनी खऱ्या सांगातेन एक होगडायला. खंयचो तो खरो सांगात आमी जोडीचे, तो सांगात आमी जोडच्या बदलाक कोणा सवें आमी सांगात जोडूंक नजो, खंयच्या वस्तू सवें रचने सवें आमी सांगात जोडूंक नजो, ताचे सवें आमी सांगात जोडून आमी जियोन आसा. दादल्याक पळोवन म्हळें ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मासाचें मास. नांव तिचें नारी. कित्याक नारी, कित्याक नर आतां तिका काडल्या. कोण आतां ती आयल्या, ते कोणाचें सारकें. तुका देवान फाव केल्ली स्त्री तुजी बायल तुजें सारकें भाव भयणीन, दादल्याचें सारकें. नार आतां तिका काडल्या देखून तिका दिला नांव नारी. खरी सांगातीन एका दादल्याक एक स्त्री म्हणजे काजारे बेसांत घोवाक खरी सांगातीन जावन आसा आपणाची बायल. देखून तुम्ही खरेंच तिका स्वीकार केला तर मुखार ऐका. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा, तिका पयलें स्वीकार कर. एका दादल्यान तुका सांगातीन सारकी सांगातीन बरी सांगातीन सदां काळ तुज्या सांगात रावची सांगातीन जाय जाल्यार तिका पयलें स्वीकार कर. न्ही तुज्या बापायक या आवयक, न्ही तुज्या भावाक या भयणीक. आनी जायते फुडें म्हज्या शिकोवणें सांगला मिवणो मिवणो दवरता काले मिवणी मिवणो म्हणून. मिवणे दवरता निवणे गांडीक.
नंड्यो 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 म्हणून दवरतात माथ्यार तुमच्या कंड्यो. आज हे राणी मोदें पडून आज एका दादल्याचें न्ही एका स्त्रीचें म्हळ्यार काजारी जोड्याचें घोवा बायलेचें जिवीत कातर जायचें. कातर कातर कितें करता? मोदें आयिल्ल्यांक कातून उडयता. सुरी न्ही. वायफ शूड नॉट बिकम ए नायफ. हजबंड एंड वायफ शूड बी सिजर्स. कातर कातर तांचे मदें कोणाक येवंक ना. सोडूनच आयला कितें जातात? कातन उडयचे. देवाचें उतर सांगता, हांव सांगना. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा. आपल्या आवयक आनी बापायक सांडटा म्हणून सोडटा म्हणा. तितल्यान तांच्या पासल्यांत रावना. हे तांकां आपल्या आपणाच्या पासल्यांत घेवन बसना. दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक सांडटा न्ही, सोडटा. आनी आपले बायलेक एकवटता. बायले सवय एक जाता. ते एकवटतात. आनी कशें एकवटतात? आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. एकच जातात. हांगा कूड म्हणून दिला. कुडींत एक म्हळ्यार न्ही, मोनांत एक, काळजांत एक, चिंतपांत एक, हर एकांत एक जायची ताली. एका मोनाची, एका काळजाची, भावार्थांत एक, भरोशांत एक, पातयेंत एक, मोगांत एक, कुरपेंत एक, शांतींत एक. म्हणजे देवा सवय रसलेल्या रसणारा सवय तांणी पयले एक जाल्यार मात्र ती दोगांय एक जावन जिवंक शकतात. कित्याक मनशाक देवान कोणाच्या सारक्यासो रचलो? उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:26. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:26. जेनेसिस चॅप्टर 1:26. दादल्याक देवान कोणाच्या सारक्यासो रचलो? आनी देवान म्हळें, आमच्या स्वरुपासो आनी आमच्या सारक्यासो मनशाक आमी करूया. तरी दादल्याक मनशाक देवान कोणाच्या सारक्यासो रचला? तर मनशा दादल्या थंय कोणाच्या सारकें आसा? तर दादल्या जावन उत्पन्न जाल्ल्या रचलेल्या स्त्री ती कोणाच्या सारकें आसाचे? दादल्या तें आसलें तेंच देवाचें सारकें आसाचें. त्या दाळा माती एक जातात. त्या दाळा माती एक जातात. नाजाल्यार हांवें तुमकां सांगलां न्ही, देवाचें सारकें रचलेल्या रचनाचें सारकें दादल्या थंय रचलेल्या रचनाचें सारकें स्त्री थंय ना. तर ती खंडीत एक जायना. तेका मोनाची जायना, तेका काळजाची जायना, तेका भावार्थाची ती जायना. देखून हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोरिंथीयांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी 14. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. तुमच्या जिणेच्या जुवाक अनभावार्थ्या संगता खाण दिनाका. अनभावार्थ्या संगता खाण दिनाकात. आज कितलीं जाणां तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकयलां, बरें करून शिकयलां, लाखां लाखांनी कडसून शिकयलां. आज कोणा फाटल्यान ती वचून आसात? कोणाक तांचो जिणे संगती करनासात? कांय फायदो ना भाव म्हयने तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकाप दिवन. आज तुम्ही भावार्थांत एक जाल्ली तर खऱ्या देवा निजा देवात तुम्ही एक जाल्ली तर देवाचें सारकें स्वरूप आवय बापाय तें आसा खरें वयतरच तुमच्या भुरग्यांक तें आसूंक जाय. आनी तांणी तें तांच्या भुरग्यां सवय मागीर वांटून दिवंक जाय, मुखार व्हरूंक जाय. आज भुरग्यांक सगळें दितात तुमी. संवसारी जिकाप जन्माय जायत ती दितात. आवय बापयत देवास्मानान ना जाल्यार. कालच हांवें आयकल्ली गजाल. कुटुंबाची म्हणटात खंय आमी सांगाता म्हणून एक फोटो काडया, कुटुंबाचो फोटो काडया म्हणटाना कुटुंबाचो एकलो सांदो म्हणालो खंय पयलें कुटाम जावन पयलें सांगाता रावया मागीर आमचो फोटो काडया म्हणालो खंय. पयलें कुटाम जावन आमी सांगाता रावया मागीर कुटुंबाचो फोटो काडून ते वणो दीत दवरया. आज आमकां फोटो गरजगी, फोट्याच्या बदलाक आमचो एकवट गरज. फोटो आसतलो एकवट ना आसतलो. फोट्याचेर तुमचो एकवट दिसतलो, तें कट एंड पेस्ट करून दवरूंक जाता, पूण तो खरो एकवट न्ही. खरो एकवट कसो? भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता ओपका जेजू हांव भावोरता आयला ता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता. कीर्तन 133 Psalm 133 verse 1 कितें म्हणटा? जर वो एकवट ऐका कसलो एकवट. कीर्तन कितें म्हणटा? 133 verse 1.
भाऊ जर भाव आणि बहिणी सक्कड जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितें बरें कितलें सोबीत मातयार कितलें बरें आनी कितलें सोबीत खावंक जेवंक नातल्यार वण्णी सारकें न्हेसो पांगरो नातल्यार वण्णी वो एकवट गरजेचो गोबायल आसो आनी भुरग्यां मळा आसो. कालच उलयता उलयता एकली म्हणाली आमी त्या गांव भुरगीं आशिल्लीं आमच्या आवय बापायक आमकां पोसूंक कस जातालें बापायक मात्र काम आशिल्लें देखून आमकां कळाली त्या दाळा दाळ आनी शीत करून आवय वाडटाली कित्याक एका बापायच्या कर्साक 5 जाणांचें जिवीत वसनातलें. त्या दाळ हांवें म्हळें म्हज्या आवय बापायक आमी 8 जाणां आनी कोणायकी काम नातलें कोणायकी काम नातलें सदां पेज आनी चटणी खावन आमी सांगात आशिल्लीं. हांव कालच उलोवन आसतना म्हणली गजाल तूं म्हणटा कोणा एकल्या तरी काम आसलें न्ही ऑफिसांत आमच्या कुटुंबात कोणाकच काम नातलें जाल्यार सगळें कुटुंब एक कुटुंब जावन आसलें. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एका काळजान तुजो दांग गायता एकाच मनान तुजो मोग करता एकवट आनी एकवट आसलो मोग आसलो मागणी आसलें रजार आसलें सांगाता म्हळ्यार काम करनासलीं. आज देवाचें सारकें आनी स्वरूप तुजें तें आसल्यार मात्र तुजें तावन तें तुज्या स्त्रियेक येवंक जाय कित्याक देवाचें सारकें मनशां तें आयलें आनी मनशां तावन तें स्त्रियेक आयलें देखून दोगांयनी दादल्यान आनी स्त्रियान तें सारकें आपणावंक जाय पयलें म्हणजे देवा सयत तो संबंद तांणी जोडूंक जाय. आनी वडोली भावान उडास केलो तुमकां वस्तिरेतीर केल्ल्यान कळीत आसा देव म्हळ्यार कोण मोग देवाचो मोग दादल्या तें आसा तर देवाचो मोग स्त्रिये तें आसा तर ती मोगांत जियेतात कित्याक देवाच्या सारकें मोग देव म्हळ्यार उजवाड तोच उजवाड दादल्या तें आसा स्त्रिये तें आसा जाल्यार मात्र ती उजवाडांत जियेतात. देव म्हळ्यार शांती तीच शांती दादल्यान आपणायल्या स्त्रियांनी आपणायल्या तर ती शांती समाधानान जियेतात. देव म्हळ्यार सत तें सत दादल्याकी कळीत जालां स्त्रियेकी कळीत जालां जाल्यार दोगांय ती सतांत जियेतात साक्ष जावन जियेतात. देव म्हळ्यार कृपा दोगांयकी ती कृपा लाभल्या वय तर देवाक मानवच्या रितीन दोगांय जिवंक शकतात. हांवें सांगलां तुमकां 1995 तावन 1995 तावन कळनासतना हेर एका म्हयन्यांत हांव बेंगलोर रितीर दितालो RRCंत रिन्युअल रिट्रीट सेंटरान म्हयन्याच्या अखेरीक 3 दीस कोंकणी रितर आसतली आनी त्या कोंकणी रितीरेंत म्हाका पयलें आपोवणें दिल्लें बावा पावलान भाव पावल आनी ताची पतीन जेसीबाय पावलाबान जेसीबाय तांकां भुरगीं नात पयलें तें कुवेट आशिल्लें आनी रेतीच्या पयल्या दिसा जेन्ना पयल्या रेतीर कन्वेन्शनाक म्हाका ताणें आपयलें दोगांय मेळ्ळीं म्हाका फादर आमी खाजार जावन इतलीं वर्सां जालीं कितलीं 25 वर्सां जाल्यां ते दाळ आमकां भुरगीं नात पूण वस्सू लोक आमचीं भुरगीं म्हणालीं मात्र आमी दोगांय सोम्याच्या सेव्यांत आसा हांव जेसी दोगांय सांगाता म्हणून आमी कावन्सिलींग दिता मोर्ता पर्यंत ती सांगात रावली जेसीबायक कॅन्सराची पिडा आयली आनी निमाणें तिची सेवाय ताणेंच केली पावला बंद केली भुरगीं नातल्यार एकामेका ती विश्वास रावली मात्र एकामेकाच्या गरजांत पावली मात्र ताणें दिल्ली भास ती निमाणी घडी पर्यंत पाळून जियेली सुखांत तशें दुखांत बोलाकें तशेंच पिडेंत हांव तुका विश्वास रावतलो रावतली म्हूण भास दिल्ली वय मू ही काणी न्ही म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ली हांवें नीज घडीत तांकां भुरगीं नातल्यार देवाच्या सेवेंत देवाचो मोग आपणायल्ली कृपा आपणायल्ली शांती आपणायल्ली उजवाड आपणायल्ली सकत आपणायल्ली जन्म आपणायल्ली सत जाणां जाल्लीं तीं दोगांय सांगाता मेळोन देवाच्या भुरग्यांक सवय वांटून घेतलेली अप्रूप पळोवंक मेळचें तसलें परिसक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो बायल कुजनांत काम करता आनी गो खंय भायर तेंत आनी एका कुडांत कितें सगळें काबाटांत कितें सजयता बायल रागान धांवन येता तुमचो मोकरी नाय गे म्हणाली बायल तुमचो मोकरी नाय म्हणून गोवाक जोर करतना गोवान कितें केलें बायले सो हात धरलो वण व्हरून गेलो बेडरुमांत तांचो भुरगो ल्हानसो भुरगो खेळोन आसलो मोकरी नाय सांग वो कितें गुगलांत डावनलोड जाल्लो गे म्हणालो
मोग करिनासतना वो कितें गूगल आतावन डावनलोड जाल्लो गेम नालो जावं जोक आज जायतेसो संबंध गूगल आतावन डावनलोड केल्ल्या भुरग्यां बरी खाली कुडीसो संबंध मात्र देखून आज जायत्या कुटुंबांनी ना शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूत एकवट ना आज खरो संतोष उल्हास आज जायत्यांचे जिवीत देखून जायते पडे सांगला मनशाचो संबंध गो बायलां भारी कितें एकदम कितें म्हणटा सांगाता एकवटांत आसता केदाळ भुरगें जाता म्हणटा एक भुरगें जावं दी मागीर गोवाचो आनी बायलेचो संबंध तांचे मदलो तुटता आनी ती भुरग्यां सावन एकवटतात भुरग्यांचो तांकां एकामेकां तांकां वेळ दिवंकी एकामेकाचो मोग करूंकी एकामेकाच्या गरजांत पावोवंकी एकामेकाचें सूख दूख वांटून घेवंकी एकामेकाचें कितें कश्ट आसात तें सांगूंक तांकां वेळ मेळना भुरग्यां फाटल्यान देखून सांगलां एका मनशाचें कितें म्हणटा पयन आवयच्या गर्भांत 9 म्हयने आवय सांगाता भुरग्याचो लागशिल्लो संबंध आवयचो आनी बापायचो 9 वर्सां घरांत कुटुंबांत 9 वर्सां उपरांत उरिल्लीं 9 वर्सां 18 जाता पर्यंत आवय कडेन बापाय कडेन संबंध ताका उणो इस्कालां शिकच्या भुरग्यां सवय इश्टा इश्टिणे सवय 18 जाताना इश्टिणे उण्यो जातात एकल्याक आमी गरी घालता ताका तो जाय हाका हो जाय मागीर थंय सुरू जाता फ्रेंडशीप चेडू चेड्याक सोदता चेडवाक सोदता ती मेळ्ळी तरी इश्टा इश्टिणें पयस वतात मागीर खुशी वेल्यार ती लग्न बांदात एकवटतात आनी लग्न बांदात परतून तांचो एकवट केदाळो आनी एक भुरगें जाता पर्यंत तांकां भुरगें जाताना परतून तीस वाडोळ मागीर दादलो एकसरो जाता मागीर सांगातीन ताका सांगात दिना देखून तो दुसऱ्यांचो सांगात सोदता एकच स्त्रियांचो नाजाल्यार बाटलेचो नाजाल्यार खंयच्याय दुसऱ्या वायट संवयांचो कित्याक हांगा भुरगीं तुका आड आयल्यात दादल्यान आनी स्त्रियेन तुमी एकामेकाक जोडून आसलो तो संबंध हांगा दुसऱ्यान येवन तुटयला आवय बापायनी भुरग्यांक सांबाळूंक आसा दोगांयनी सांगाता मेळून सांबाळूंक आसा साबार फावटी तुमी पळयलां जावं पुरो पिक्चरांत म्हळ्यार अशें पिंतुरांत आवयन वोवयला 9 म्हयने आवयन व्हड केलां भुरग्याक आवयनच ती जडाय ती कितें म्हणटा वजें वोवून भुरग्याक व्हड केलां म्हणून आवयन वोवयलां काले भुरग्याक मात पूण बापायन वोवयलां भुरग्याक आनी भुरग्याच्या आवयकी मरता पर्यंत काम करून दीस रात सगळें कुटाम सांबाळूंक हें मात्र साबार जाणांक उडासा केन्ना जावं पूण आवय भुरग्याक सांबाळटा पूण घर कोण सांबाळटा घर कोण सांबाळटा घराचें वजें कोण सांबाळटा हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार भाव म्हयनो तुमच्या मतीन साबार जाणांच्या मतींत आसा हर एकल्या ताची जबाबदारी आसा मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें एका पोतीन कशें आसाचें एका पोतीनेन कशें आसाचें आवय बापायन भुरग्यां सवय कशें आसाचें देवाचें उतर आमकां मागीर दाखोवन दितलें पूण हांगा देवाचें उतरच तुमकां वाट उक्ती करता आनी म्हणटा तीं दोगां एक जातलीं पूण दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटता बायले समेत एकवटतलो तो एकवट तुमी जोडुल्लो तुमी होगडाय लागीं या सांबाळ लागीं म्हणल्यार तुमकांच तुमी विचारा लेख देवाक दिवंक आसा देखून जायच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता न्ही एका मार्काचो शुभ वर्तमान हांव स्वता वळी 1:16 मार्क चॅप्टर 10 verses 1 to 16 वयर कितें बरयलां लग्न बांद मोठचे विशान शिकून देखून वो बांद मोडूंक ना भाव भयणीनो तीं दोगां एक जातलीं देखून तो वेल्डिंग म्हणल्या कडेन साबार पटी तुमी आयकलां न्ही बाबा एंड्रू सांगचें स्पेलिंग मिस्टेक वेल्डिंग जाला म्हणून तें वेल्डिंगच न्ही जाय कितें वेल्डिंग म्हळ्यार कालें तुमी पळयलां वेल्डिंग म्हळ्यार तें घटसारलें मागीर विंगड करूं जाता देखून वेल्डिंग कार्ड म्हणा नाका आनी कोणाचें आसा जाल्यार वेल्डिंग कार्ड तुमी घाला बांद बांद मोगासो बांद तुवें बांदलो स्वर्गीचो वैभव तुवें मोगासो बांद तुवें बांदलो सर्गीचो वैभव तुवें
ये तू मोगाच्या आत्म्या भरतो मग मोजा काळजा ये तो मोगाच्या आत्म्या भरतो मग मोजा काळजा आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या स्वर्गीच्या देवोनु ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या स्वर्गीच्या देवोनु ये देखील एक कोट आमचे कोणी गोवाखाने बायले काल तुम्ही ते सिग्नेचर दिल्या म्हणून तुम्ही काजारी बेस्ट सोडला म्हणून तुम्ही एक कोटतात की निजाय की गोवाखाने बायले एक कोट होऊनचे कोणे पवित्र देवाचे सरक्याने स्वरूप तुमचे ते असं झालं आपापीन सो एक कोट येतात देखील आम्ही पावला बाचेन जेसी बॅस तुमकां दाखलो दिलो दोगांयनी देवाच्या सेवेंत आसाचे जाल्यार दोगांयनी आयल्या सर लोकां कावन्सिलींग दिवन जेजूची वळख दिवची जाल्यार दोगांयनी मरता पर्यंत सोम्याच्या सेवेंत मागीर एकामेकाच्या मोगान तीर रावचे जाल्यार तांचे थंय तांणी जोडुल्लें पयलें जावन आसा देवाचे सारकें आनी स्वरूप तेन्ना हो पवित्र आत्मा बांद एकवटायता हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें एफेसकारां पयलें पत्रां 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायलां ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायला पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायलां एकामेकांतय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न खरेंच पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायलां जाल्यार थंय आसा समाधान थंय तर्क ना थंय वादविवाद ना दुस्सोने ना थंय राग ना हगे ना मोसोर ना थंय कोणाची कोडी काडूंक नात देखून कोंकणीन जर सांगली गाद आसा न्ही गी घरचें दूद व्हरून माडा म्हणात उडय नाकात म्हणल्यार अर्थ कितें कितें अर्थ कितें ताका तुमच्या कुटुंबामध्ये या गोबायलेमध्ये कितें जाल्यार तें भायर उडय नाकात म्हळ्यार हेरांक दाखय नाकात कळीत करनाकात साबारपडी घरा लढाय जाता आनी घरचीं पण आयदनां भायर उडयतात कित्याक हेरांनी पळयचे म्हणून कोणाक शेजारच्यांक कळा जाय म्हणून ह्या घरा लढाय जाता म्हणून आनी साबारपडी तुमचें कितें मनस्पर्धा आसा जाल्यार तो तुमचे मदेंच आसाचे हेरांक कोणूच नस तितून पर्यंत सोडदोड म्हणटा आमी सोंसणीकाय म्हणटा बक्षूंचे म्हणटा आमी ह्या एकामेकाक स्विकार करचे म्हणटा तेदा मा तुमचे कुटुंबा जिवीत रेलाच्या गाडये बरी कितले आसात चक्रां रेल फाटीर वसाचे जाल्यार कितलीं चक्रां जायची मुखार 2 जायची नाका एकाचेर येता गी जोडला तुमकां सांगात वचूंक आसा एक मुखार एक पाटी येता गी रेलाची एक चक्र व्हील मुखार एक पाटी येता कशें येता जोत जोत म्हणटात देखून वडोल काल वाचलें तुमच्या जिणयेच्या काल्याक जुवांक पण ऐका कोरिंथीयांक बरयलें दुसरें पत्र 6 आनी 14 2 कोरिंथीयन्स 6:14 तुमच्या जिणयेच्या जुवाक तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अनभावार्थ्या संगता कांदी नाका अनभावार्थ्या सांगता कोणाक देवाची खरी वळख ना कोणाक थंय देवाचें सारकें स्वरूप ना बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन कशें वेचे आज साबारजांचे लग्न अभ्यास तुटल्या त्याच वरवीं दोन्ही बरें आसा जाल्यार सांगता बेता बऱ्यान आनी खोट्यांनी एक सांगता कशें वेचें देवाच्या भुरग्यांनी सैतानाच्या भुरग्यां सवय कशें वेचें उजवाडाच्या भुरग्यांनी काळोखाच्या भुरग्यां सवय तुमचो बांद मानला तर कशें वेचें बरोवन दिता तुटता म्हणून उक्त्यान सांगता कोणें तो बांद सोडला तो तुटता म्हणून उक्त्यान पब्लिकली बरोवन दिता कित्याक देवाचे उतार सांगता चड कालवरां ना नाजाल्यार आमच्या मंगळुरान डायवर्स कित्याक तितले चड कालवरां ना भाव भयणीनो मालगड्यांनी डायवर्स घेतलो आसा गे सांगा तुमच्या मालगड्यांच्या काळार आबा व्हडलिम्यांच्या काळार डायवर्स म्हणलो आयकला गे तुमी हांव ह्या जाता अनुसार आमच्या मालगड्यां मदें डायवर्स म्हणल्यार कोणी डायवर्स दिल्लो या केल्लो जाल्लो हांवें आयकूंक ना पूण सगळ्या संवसारांत मंगळूर देश जाल्ले तितले डायवर्स खंयसरी जायनात खंय कित्याक म्हळ्यार आज देवाचे उतार तांकां मेळना देवाचे उतार तांणी दिवच्या बदलाक संवसारी रितीन तांकां तयार केला
देखून पयले सैरीक येताना पयले कितें विचारतात घरा गुजरी म्हणी आसा गी घरा गुजरी आसा गी म्हणी विचारता गुजरी कोण बाब आनी माय आनी कोण असल्यार आमच्या सांगात आमी दवरिना विंगड घर करताय की विंगड गाडी काण घेताय की विंगड तुका काम आसा गी बरो सांबाळ आसा गी हें खंयच्याय उपकारा पडना भाव भयणी काम नासल्यार विंगड घर नासल्यार तुमचें एकामेका खरो मोग आसा जाल्यार तुमी खंयसरी सांगाता रावयेत खंयशेंय तुमी हें सांगाता जियेवेत पूण आज मनीस कितें पळयता दुडू क्रिस्काय घर खार भंगार हांवें सांगलें न्ही तुजी गटमट बॉडी तुजो डियर डॅडी तुजी मोटर गाडी सांगात दिवची ना म्हजी गटमट बॉडी म्हजी मोटर गाडी म्हजो डियर डॅडी म्हाका सांगात दिवची ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक देखून हांगा जेजूक फारीजेव येवन सवाल करतात ऐका जेजू थंयतावन भायर सन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो हांगा इलो काजोमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो लोक ताचे जेजू फाटल्यान आयला ताची शिकोवन आयकोंक आयला पूण हे फारीजेव जेजू फाटल्यान आयला तर ताची परिक्षा करूंक ताका सवालांक घालूंक ह्या फारीजेवांक जेजूची शिकोवण नाका ताच्या संवसारी मनशांक देवाचे उतार नाका हैदराबाद तावन आयिल्लो शरणच्या बाबाच्या काजाराक लग्नाचे प्रधान याजक जावन म्हाका आपोवन आसलें आनी आमच्या बंगलोरांतल्या एका पिरगजेंत हांव मिसाचें बलिदान पेटोवन त्या लग्ना अभ्यासाचो शर्मोवन दितना फाटल्यान बसुल्लो विगार एक वर उलयताय गी म्हणालो म्हाका व्हडल्यान थंड राव म्हळें हांवें ताका सक्कड लोकां मुखार फाटीं कोण तूं घेत बस काजार तुजें न्ही तांचें आनी देवाचें उतार दिवन अशें दिताना ताका काली उठरा अशें इल्लें उडोवन हांकां धाडल्यार जालें आतां तेंच जालां भाव भयणीनो लोकांक शिकोवण नाका पूण हांगा जेजू फाटल्यान लोक येतलो शिकोवन आयकोंक आनी तवळ थोडे फारिजेव ताचे सरशी येवन ताका पारकूंच्या पारकूंक आयिल्ले तो शिकोवन दिता आनी करपून बसयल्ले मागीर मदें येवन पारकूंक आयल्यात तशें हांगा थोडे तुमी आसा जावं पुरो कांय पारकूंक आयल्यात की करपूंक आयल्यात कोणाक कोणी दिसनात पारकूंचे करपूंचे पुराय शिकोवन आयकोंक आयल्यात वय मू ती शिकोवन आयकल्यार मात्र आमकां सतां कळी जातात आनी ताका पारकूंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेत वे जेजून तांकां पाटी सवाल केले मोयचेन तुमकां कितें फरमायलां पळय फारीजेव मोयचे काय कतले फारीजेव शास्त्रांत शास्त्री जावन ह्या धर्मशास्त्र पाळटले देखून जेजू तांकां सवाल करता धर्मशास्त्रांत कितें बरोवन घालां धर्मशास्त्र खंय जावन आयिल्लें जोन्स वंजेल अवस्वरी 1 आनी वळू 17 कितें म्हणटा कित्याक धर्मशास्त्र मोयचे मारिफात दिल्ले कितें आयिल्लें धर्मशास्त्र कोणा जावन आयिल्लें मोयचे मारिफात आनी हे फारीजेव कितें पाळटले देखून वडोले बाबा विक्रमानी एक सवाल केले न्ही एका प्रोफेसरान सगळ्या स्टुडंट्सांक विचारले हांगा असले कितले जाण तुमी धर्मशास्त्र मानतात म्हण वय मू कोणी हात वयर घालो की हांगा असले तुमी कितले जाण देवासंसत मानतात हात वयर घाले की सगळ्यांनी हे फारीजेव धर्म पाळटले बाबा म्हणून आनी सभा जाण आमच्या समाजांत आसात कोंकणी समाजांत आसात आमच्यात ह्या मंगळुरांत आसात धर्म सांबाळचे फारीजेवांक आनी तांकां कांय फरक ना देखून तुकाच थंयसर तांणी सांगल्या प्रमाणे हे फारीजेवा प्रमाणे तो धर्म सांबाळटाय गे ह्या जेजूच्या शिकवण्या प्रमाणे तो सत मानून घेताय देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां एक सवाल आसा तूं कितें सत मानून घेताय की या धर्म मानून घेताय देखून जेजू तांकां आमी सदा मोयजेन काळां सांगलां तुमकां तांणी जाप दिली वेगळ्या सराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण पण तांकां पयलें लायसन दिलां मोयजेन देखून तांकां आतां तें जायचें तांकां
आता तुमकां कोण जायचे सोडयेत म्हणले सांगचे जायचे तुम्ही धन रावाचे तुम्ही गट रावाचे तुम्ही एकवटान रावाचे तुम्ही मोगांत रावाचे आता जायते हांगा बसयल्यांक की वो कितें अशें सांगता सोडिल्ल्यांक आतां हांगा तोपता हांगाय तुमचे मदें आसा सोडुल्ले आसात तांकां तोपता ही शिकोवन तांकां मैजेचें शिकोवन जायचें आनी मैजे कितें म्हणालो ताणी जाप दिली वेगळ्यासाराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मैजेन रजा दिल्या आतां मैजे गट्ट जालां सगळ्यांक वेगळ्यासार जायचे वेगळ्यासार पुरो जाला हाजे कडेन रावन ताका सांगाता दोन मैजे गट्ट जालां जेजूची शिकोवन कोणाक आयकूंक नाका पण जेजून तांकां सांगलें तुमी असल्या संगतींनी तुमचे कुशीचे म्हणले खातीर आज कित्याक जाता ह्या समाजांत कित्याक जाता आमी आमचीच खुशी करता देखून अशें जाता भुरगीं तांचीच खुशी करतात तूं आवय बापाची कोणी आयकनात भुरगीं कालच हांव सांगतालो सुरू तुमी भुरग्यांक शिकयतात 6वी जावं दी 7वी जावं दी मागीर हायस्कुलाक येता ती तुमकां शिकयतात दादा यू डोंट नो म्हणटात दादा तूं डोंट नो म्हणटात मागीर दादा दोन नंतू असतात तुमी आजकालच्या भुरग्यांक काल शिकयतात कितें शिकयतात ते कितें शिकल्यांत तांची खुशी करून शिकल्यांत आज देवाची खुशी कळीत करतले नान जाल्यात भाव भयणीनो आज सेवाक जावन दी ह्या जाग जावन दी तांकां तांची खुशी करूंक सोडटात तशें जाल्ल्यान आज समाज अशी जाल्या पण देवाचे उतर तुजी खुशी करून तुका सोडिना देवाचे उतर तुका या म्हाका कोणाकच आमची खुशी करूंक सोडिना कोणाची खुशी करूंक शिकयता मोरयेन कोणाची खुशी स्वीकार केली तुज्या शब्दा प्रमाणे आज आमी त्याच घालतपणान स्वीकार करता गी सो मी तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं तुझ्या शब्दाप्रमाणे आमच्या थंय जावं तुझ्या शब्दाप्रमाणे आमच्या कुटुंबान जावं तुझ्या शब्दाप्रमाणे आमच्या भुरग्यां थंय जावं म्हणून आमी देवाच्या उतराक कालतीमान घालता गी तुम्ही तुमच्या कुशेचे देखून ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो तरी पूण रचनेचे सुरवेर तरी पूण ताणें कायदो बरोवन घालो देखून आमी साहित्य सांगलां 99% तुमकां अबॉर्शन गर्भपात ओके म्हळ्यार देवा मुखार तो ओके जायना भावा भयणीनो सगळ्या संवसारार दादल्यांनी दादल्या कडेन काजार जावेत म्हणून सगळ्यांनी कानून केल्यार देवा मुखार तें सारकें जायना सगळ्या संवसारांत सगळ्या देशांनी स्त्रियां कडेन काजार जावन जिवेत म्हळ्यार देवा मुखार तें सारकें जायना ह्या दिसान लिव्ह इन रिलेशनशीप आसा लिव्ह इन रिलेशनशीप थोड्या काळाक दादल्यानच ती एक घेवन सांगात रावन सारकें जाल्यार ती मागीर सांगात रावतात नाजाल्यार सोडयेत म्हणून लिव्ह इन रिलेशनशीप सगळ्यांक सुरू जालां तें देवाक सारकें जायना तुवें हांवें कोणें तांची खुशी केल्ली ते देवा मुखार सारकी जायना देखून तांकां बरयलां सुरवेर तावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो पळया न्ही सुरवेर तावनूच ह्या कारणा खातीर जेजू सांगता आतां दुसरे फावटी आयकोनचें आमी कितें ह्या कारणा खातीर ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो देखंत आवय बापायक सोडून स्त्रिये संगी घेवन एकवटा दादलो स्त्रिये थंय एक जावन आवय बापायक सांडून स्त्रियेक संगी घेवन एकवटा दादलो स्त्रिये थंय एक जावन देवान जें जोडलां कोणेंच मोडचें न्हय देवान जें जोडलां कोणेंच मोडचें न्हय तिचे भायर दादल्यान कोणाय घेवचें न्हय तिचे भायर दादल्यान कोणाय घेवन
चेनय अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रियेक लब्ध नाका तूं तिचे सोभायेक अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रियेक लब्ध नाका तूं तिचे सोभाय. सिराकाच्या बुकांत 23:18 सिराक चॅप्टर 23:18 कितें म्हणटा ऐका. सिराक 23:18 आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाताक करतलो मनीस पाताक करतलो दादलो या स्त्री आपणाक म्हणटा आपणाक जशें म्हणटा म्हाका कोण म्हाका पळयता कोण पळयता म्हजे भोंवती काळोख आसा म्हजे भोंवती काळोख आसा वणटी म्हाका लिपयता वणटी म्हाका लिपयता. हांव परगांवांत आसा गो गांवांत आसा या गो म्हणटा हांव परगांवांत आसा तें गांवांत आसा कोणच म्हाका पळयना हांव खंय आसा म्हणून ताका कळीत ना तें खंय आसा म्हणून म्हाका कळीत ना कोणूच म्हाका पळयना. हांवें कित्याक चिंता करूंक कित्याक चिंता करूंक जाय. तो देव ओर्तो देव म्हज्या पथकांक लक्ष दिवचो म्हज्या पथकांक लक्ष दिवचो ना. कित्याक संवसार किडे पडल्या बरी पडल्यात आनी तांकां जाय जाल्यार बरी हर एक लोकांक आसा ताकाय वेळ आसा पळोवंक लक्ष दिवंक. तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. मनीस काली सुकारी मारता मनशांच्या दोळ्यांक भिवून. आज आपण पाताक आदारता कळल्या रे भें कोणाचे देवाचे न्ही भें कोणाचे ताका कळल्यार हाका कळल्यार तिका कळल्यार म्हज्या घोवाक कळल्यार. टीव्हीरच हांवें हो इंटरव्यू पळयलो एका दादल्याचो म्हणून बारीक सवालां करता. ताका दोगी बायल्यो त्या दादल्या दोगी बायल्यो खंयचो धर्म आनी कितें हांव सांगूंक वचना तें तुमकां समजायचें. दोगी बायल्यो ताका तशें ताका विचारतलो सवाल विचारतलो ताका विचारता तुका दोगी बायल्यो म्हणटाय तूं कशें तुजो वेळ हिचे सवय आनी तिचे सवय तूं काडटाय. तो तांचे मदें आसा अंडरस्टँडींग आसा म्हणलो. ह्या दोगां भायर तुका आनी कोणी आसात गे म्हण विचारलें सिद्धांत ताणें. आसात म्हणलो. तुजे बायलेंक कळना न्हय खबर न्हय तुजे बायलेंक खबर न्हय त्या विशयांत. ताका ओ म्हणटा सिदा इंटरव्यूआंत तांकां कशी खबर आसची. हांव तिसऱ्या आसशी चवथ्या आसशी गेल्यार पयली चिंता हांव दुसऱ्या सांगात आसा दुसरी चिंता हांव पयल्या सांगात आसा तिसऱ्याक आनी चवथ्याक हांव पळोवंक येता मेळोवंक येता तांकां कशें कळचें म्हणटा. आतां तुमकां आयडिया दिली म्हण चिंती नाकात. थोड्यांक बऱ्या शिकून बऱ्यो बऱ्यो आयडिया मेळटात. हांव कितें सांगूंक सोदतां म्हळ्यार पळया न्ही तो कश्यो इकमत्यो वापरतात. ह्या बायले कळना जाल्यार वणी त्या बायले कळना जाल्यार वणी वय मू ह्या बायले कळनासतना त्या बायले कळनासतना आनी कितेंय करीत न्ही ताजी एकमत हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता मनशाच्या दोळ्यांक भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेना. कोण पळयता बस तरी करा. 20 नांव आसलें त्या आनी कॅन्सल केलें आसा 17 मात आसात आयच्या दिसात आनी एक भरती करा 20 आनी पळया तेन्ना कळटा सारकी कोण पळयता. तुजें म्हजें बायलें भितरलें वयलें पोंदलां आनी कालें फाटलें मुखलें सगळें कोण पळयता. कोण पळयता कित्याक मुखली वर सांगता कोण पळयता. ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात आनी भोव गुपीत कोनशांनी नदर मारता. सगळें पळयता देव. देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा मोहितजेन सांगलां वय तुमी तुमच्या कुशेचें देखून पूण सुरवेतावन कितें बरयलां तरी पूण रचनेचे सुरवेतावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणान दादलो आनी बायल करून रचली मात्र न्ही आपल्या सरकेची आनी सुरपाची करून रचली. करो सांगाती जावन करी सांगाती जावन रचली. हें सगळें गरजेचें विसरनाकात. दादल्याक करी सांगातीन कोण एक स्त्री स्त्रीक करो सांगाती कोण दादलो रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापयक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एक कोडटलो. ती दोगांय एक जातलीं हर एका संगतींत एका मनाची एका काळजाची तांची जिवीत एक जातलें. जेजू सवय आमी एक वटलेल्या बरी घोव बायलान जेजू सांगता एक वटल्या मात ती एकामेका सवय एक वटतली. आतां जेजू म्हण हांव दाखवाल तुमी गोवी जेजू सवय एक वटला बायली जेजू सवय एक वटला तांचे मदें एक वट आसा की ना. जेजू दाखवाल गोवी जेजू सवय दाखवाली सवय एक वटला बायली आनी एक फांटो जावन एक वटला वय मू वय की न्ही.
गोवी एक म्हणतो बायल एक म्हणतो पण एकवटल्यान कोणा सांगता तीन दोघं एक जातात की ना सांगा विंगड जातात ती ग्राफ्टेड की दाखवाली आणि खंयची वाल तोशाची वाल हे केल्या ग्राफ्ट केल्या की सांगचें कितें म्हळ्यार त्या प्रमाणे भाव भयणीनो सोम्या सो एकवटल्यार मात्र दादल्यान आनी स्त्रियेन मग घोवान आनी बायल्यान जेजू सो एकवटल्यार मात्र तुमी एक जातात. एफेसकारांक बरोवन सांपोल सांगता वचवर 5:21-33 पर्यंत ऐका. Ephesians chapter 5 verse 21 to 33 वयर कितें बरयलां Ephesians 5:21 to 33 क्रिस्ती गो बायला म्हळ्यार कोण म्हणून सांपोल दाखोवन दिता ऐका सारकें समजून घेया. क्रिस्ती गो बायला क्रिस्ता सगळे एकवटलेली ती जावन आसात खरी गो बायला. क्रिस्ततें तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला. देखून पयले जायचे हास कित्याक विंगड कित्याक वेगळा आसा कित्याक डायवर्स कालते पोण ना वडो सांगले म्हजी खुशी हांव करता. तुम्ही तुमच्याच कुशेचे देखून वडोल जेजून सांगले तुम्ही तुमच्याच कुशेचे देखून आज वेगळा आसार जावंक डायवर्स जावं कारण तुम्ही तुमच्याच कुशेचे देखून गोवाक ताची खुशी करूंक जाय बायलेक तिची खुशी करूंक जाय तांकां तांची खुशी करूंक जाय देखून वेगळा आसार. तुका सारकें बरयलां क्रिस्ततें तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कालती जावन चला. क्रिस्तांतय तुमकां अभिमान आसा क्रिस्ताची खरी वळख आसा जाल्यार क्रिस्तांतय तुमचो भावार्थ आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी आसात जाल्यार मात्र खंडी जावन एक खालतेपण तुमचे थंय दिसून येता. एकामेका खालत्यापणान चला. पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्या कस काल जाल्ले बरी काल जावन चल जाय. पळय देवाचे उतर सांगता आतां बायल गोवा काल जाता म्हळ्यार हांगा देवाचे उतर सांगता तुमी जेजू काल जाल्ल्या बरी गोवा काल जायचे. हांगा आसल्या पतींनी तुमी जेजू कशें काल जाता तशें तुमी तुमच्या गोवांक काल जायचे. आतां तितल्यार तर हांव मुखार आयका गोवान दादल्यान कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. जेजू मस्तक म्हळ्यार जेजू कडेन एकवट येता वय मू तर दादल्याचें काम कितें बायलेक आनी भुरग्यांक एकवटान दवरचें काम. एका दादल्याचें म्हणजे पतीचें काम जावन आसा क्रिस्त पळय कशें पवित्र सभेक एकवट येता तशें एका दादल्यान आपल्या बायलेक आनी भुरग्यांक एकवटान दवरचें. कोणाच्या एकवटान पयलें क्रिस्ताच्या एकवटान. क्रिस्ताच्या एकवटान आसात जाल्यार माती तुमी एकामेकाच्या एकवटान रावतात नाजाल्यार रावंक जायना. उजवाडान तुमी एकवटल्या जाल्यार मात तुमी उजवाडांत आसात. शांतीन तुमी एकवटल्यार मात तुमी शांतींत आसात. मोगान तुमी एकवटल्यार मात तुमी मोगांत आसात. आनी शांती कोण जेजू मोग कोण जेजू उजवाड कोण जेजू सत कोण तरी अर्थ कितें कोणा सो आमी एकवटायचे जेजू सो एकवटल्यार खंडी जावन तें कुटुंब. येसू इरुवा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. मुखार वास. आणि जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक काल जायचंय. पवित्र सभा खरेंच खरी पवित्र सभा म्हळ्यार कोण खरी पवित्र सभा कोण कोरिंथकारां पयलें पत्र वचपी 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 क्रिस्ता सगळें पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा वय मू म्हळ्यार अर्थ कितें क्रिस्ता सगळें पवित्र जाल्ली कोणा सगळें एकवटतात पवित्र म्हणल्यार भाग्यवान म्हणल्यार आई बाबेन खातावेन शेळी सगळें एकवटतात वय वय की न्ही. आतां तूं आनी हांव आमी पवित्र जाल्या नंतर आमी कोणा सगळें एकवटता पवित्र म्हणल्यार जेजू सवें भाग्यवान म्हणल्यार जेजू सवें निश्कळंक निर्दोशी म्हणल्यार जेजू सवें आमी एकवटता वय तशें देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो दमदोत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवें पवित्र जाल्ल्या पवित्र जाल्या शिवाय आमी जेजू एकवटाना तशेंच तुमी त्याच पवित्रपणान जियेल्या शिवाय तुमी एकामेका सो एकवटानात. तेणें पयलें घोवान सांगचें पयलो म्हाका कोण म्हजो कोण जेजू बायलेन सांगचें म्हजो कोण पयलो तुवें जेजू सो हांवें जेजूचें जाता तुमी कोणाचें जाता दोगांय सांगा.
पूण हांव जेजूसो तूं जुजेसो कोणाक कशें सांगात रावचें. बायल म्हणटा हांव जेजूची, घोव म्हणटा हांव जुजेसो, हांव मेरीसो या मरियेसो. कशें सांगात रावचें. दोगांनी कोणाची जायचे. दोगांय जेजूची जाल्यार हांवें सांगलां न्ही सभापेट दाखलो दिला. सगळ्यांनी विराट कोहलीचो मोग केल्यार सगळ्यांचो जाता. कोणाचो एकलाचो जाला वय कोणाचो जाला. अनुष्काचो जाला वय पूण सगळ्यांनी आमी जेजूचो मोग केल्यार तो एकल्याचो जाता सगळ्यांचो जाता. हां तरी आमी जेजू सगळ्यांनी जेजूचो मोग केला जाल्यार हांव जेजू एकवटलां तुमी एकवटल्यार आमी सोम्या एकवटताना आमी एकामेकाच्या एकवटान आसावंगिना. मोगांत आसावंगिना, उजवाडांत आसावंगिना, शांती समाधानांत आसावंगिना, एकामेकाच्या सुखा दुखांत आसावंगिना. तरी एकवट जोडी जाल्यार पयलें भाव भयण आमचो एकवट जोडी जाय. देखून हांगा जेजूक मुखार दवरलां. क्रिस्त कसो मस्तक पवित्र सभेचो तशें जायचे हे पतीन कुटुंबाचो मस्तक. मुखार ऐका पाठी. आणि जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशींच पत्नींनी सरसंगतीने आपल्या पतींक काल जायचे. देवाचो परत सांगता पत्नींनी म्हळ्यार बायलांनी स्त्रियांनी पतीक घोवाक काल जायचे. पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो. आतां तितल्यार तर रावयना. सांत पावल म्हणटा जेजू पवित्र सभा म्हणून अधिकार चलयता गी पवित्र सभेचेर सांबाळटा. सांगा जेजू ही पवित्र सभा म्हजे सगळें पवित्र जाल्यार म्हज्या अधीन आसा, म्हज्या पदवे काला अधिकारा काला सद्य करून राजवट चलयता, पदवी चलयता गी. कितें करता आपल्या शेळ्यां सो एक बरो गवळी मोग करता. तशें जेजू कितें करता आपल्या पवित्र सभेचो मोग करता. तशें एका पतीन घोवान तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. आज तो मोग केल्यार मात्र मोग दाखयल्यार मात्र नाजाल्यार आपशेंत तुटता संबंध. पत्नींनी म्हळ्यार पत्नीचो मोग केल्यार मात्र तो संबंध. क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केल्या बरी एका दादल्यान एका स्त्रियेचो म्हळ्यार बायलेचो मोग करूंक जाय. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावेन जावच्याक आनी महिमेन पस जडलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली. आतां उदकान आनी उतरान शुद्ध केल्या वय आतां जॉर्दान न्हंयत कित्याक जेजून जुआं बाप्तिस्ताक हें केलो उदकाचो स्नान घेतलो. पळया देवाची शेळी संवसाराचे तुजे म्हजे आमचे सगळें पाप आपणाचेर घेवन त्या उदकांत तो स्नान घेता पवित्र स्नान तो स्नान घेवन आमकां तो कितें दिता पातकाच्या बक्षांनी जोड दिता वय जोड दिल्या उपरांत जिवीत कशें जोड दिता उदकान उतरान. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या. पहिले आमी ताका स्विकार केल्या वेळार आतां बाप्तिस्म म्हळ्यार कितें आमी क्रिस्ताक स्विकार केल्या वेळार ताणें तुका स्विकार केला म्हळ्यार कितें ताणें तुजी सर पातकां धुवन तुका स्विकार केला. आनी त्या नंतर आमी कशें जायचे ताजे उतरां मारी पात नितळ जावन तूं निश्कळ निस्तळ निर्मळ आनी भाग्यवान जावन पवित्र जावनूच त्या खातीर देवाचें उतर आमकां. एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळीत कशी उदकान बुडोवन न्ही भियेनाका. उदकान तो बुडला तुजे खातीर म्हजे खातीर आनी तुजे म्हणजे आमच्या सर्वांचे सरपातकां आपणाचेर घेवन तो बुडला जॉर्दान न्हंयत. पूण आतां पयलीं तो उदकान आतां उतरान तो तुका म्हाका कितें करता नितळ करता. वास मुखार. हेच परी पत्नी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. तुमी तुमचोच मोग केल्या बरी. दुसरो उपादेश कितें म्हणटा पयलो उपादेश सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या शक्तीन सगळ्या आत्म्यान देवाचो मोग कर. दुसरो तूं तुजो कसो मोग करते. हांगा सांत पावल तितल्यान सांगता पत्नींनी जितलो मोग ती तांचो करतात तांच्या कुडीचो करतात तांच्या हर एका संगतीचो करतात तितलोच मोग तितलोच हुस्को तांकां कोणाचो आसायचे तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. दादल्याक तितलोच हुस्को आसायचे. हांवें खावन पिवून आसलें पोरं जोडिल्लें पोरं खावंक गोटूंक आनी काय बांसा मारूंक आनी हांगा बायले बरी आली हांगा पेज आनी चटणी दिवंक न्ही. साबार जाणांक पळया न्ही गे तांकां बायले भुरग्यांची कांयच खंत ना हुस्को ना. करचितात लाखांनी बरें करून बारांनी व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी सगळो संवसार पळोवंक
पण देवाचे होता 17 येता जितलो तू तुझो मोग करताय तितलो तुझ्या पतीने सो मोग कर. आणि आपले पतीने सो मोग करता तो आपणाचो स मोग करता. म्हणजे कित्याक तू आता तुझ्या पतीने सो तू मोग करता आनी कोणाचो बेल्या असो आनी कोणाचो मोग करचो न्ही. कित्याक तू आनी ती दोगांगी एक. तुम्ही दोगांगी एक पहिल्यांच सांगला मग. तरी एकलो दादलो पतीने सो मोग करतना तो आपणाचोच मोग केल्ल्या बरी वय की न्ही. आता पतीने सांबाळल्या वेळा आपणाक आसता न्ही. एक पतीन कोणाची दुसऱ्याची की तुजी विंगडगी एक तुमी. म्हळ्यार हर एक भाव भयणीन हर एक चिंतनांत उतरांत बोगणांत करण्यात तुज्या हर एका तुजे तू कितल्या त्याच्या गरजांत पावताय आनी तूं हाच्या कितल्या गरजांत पावता. तुमी एकामेकाच्या गरजांत पावता आनी खुद्द तुमच्याच गरजांत तुमी पावल्या बरी म्हणटा देवाचे वता. आतां बूक लागल्या तुज्या घोवाक वय मू वाटताय कोण तुज्या घोवाक वय मू ताजी बूक थांबतना तुका कितें बघास जाय. तुजी बूक थांबल्या बरी बघास जाय तुका. हांवें एक व्हिडिओ पळयलो. गो ऑफिसांतून आयला बायलेन चापात्यो केल्यात आनी घोवाक कितल्यो जाय तितल्यो वाडल्यो ताणें. पूण ताजो चड बूक केल्लो तो. आनी तो कितें फोनार उलोवन आसतना बायले सांगता वाड म्हणून. आनी तिका म्हण दवरल्यो काली 2 आखात दवरल्यो पुराय काले कावन जाल्यो. तिका म्हण दवरल्यो पळय दवरल्यो ती काण दिता. तिका त्या दीस जेवंक ना. कितें बघायचं जाय तिका. तुमकां कितें बघता हांव जाणा. तुमकां कितें बघता हांव जाणा. पूण देवाच्या उतरां पण कितें बघायचं जाय तिका. घोवान केल्यार तुमी साबार जाणां म्हणून तुमी जेवल्यार आमी जेवल्या बरी तुमी केल्यार आमी. आबा आतांच्या काळार कोण म्हणटा. पयलेंच्या काळार तो हुस्को आशिल्लो. हेरां तें पळोवन संतोश हेरांनी मेळिल्ली ती दाजोसकाय पळोवन संतोश भोगची जायतीं जाणां आशिल्लीं. आतांच्या काळार आतां परत स्वार्थ. पण हांगा देवाचें वता कितें सांगता. आतां कितें वाचलें तुवें. हेच परी पत्नीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतीने सो मोग करी जाय. आपले पतीने सो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना. बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पण न्ही खुद्द तुजे कोणतो जेजूनी दोनूय उपादेश जसो तूं तुजो मोग करता तसो तूं एकामेकाचो मोग कर. पयलीं तुज्या सांगातीन सो मोग कर. कित्याक देवाचे उतर ते सांगता तुमी दोगां न्ही तुमी एक. आमी पयले असो जायतो मोग करता. तुज्या सांगातीन असो सांगाती असो पतीन असो पयलें मोग कर. कसो तूं तुजो मोग करता तितलो तूं हुस्कोतून दवर. आनी जालें न्ही. बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. जेजून तेच प्रमाणे आमचो म्हळ्यार पवित्र सभेचो पोस केला गी ना आनी करता गी ना करनंत आसा गी ना. सोडून गेला गी आमकां हर एक दीस म्हळ्यार बरें हर एक घडी म्हळ्यार पवित्र सभेन ताजे सवय पवित्र जाल्ल्यांक तो कितें करनासा आमकां एकवटान दवरूनच आसा. घटाय दिवनूच आसा. पोशण दिवनूच आसा. आमचो मोग करनंत आसा. आमकां सांबाळूनच आसा. आमकां राखोनूच आसा. आमच्या हर एका गरजान पावोनूच आसा. देखून आतां फाटी हे जेजू म्हणालो कितें म्हणालो. ती दोगां एक जातली देखून या फुडा दोगांनी पगार एकच. त्या पासून देवान जोडिला ते मनीस मोडिना. खंयच्या कानून हांव हें मोडूंक जायना भाव भयणी. देवान जर तर जोडिला कोणेच ते मोडूंक जायना. हें देवाचें निर्माण. देवाचें योजन. देखून देवानूच सुरू केल्लो ते सक्रामेंत म्हण येता लग्नाभेस. आनी अशें वो बेस सांबाळचे जाल्यार मुखार कितें म्हणटा भुरग्यांक मुखार दवरता जेजू. ऐका घोव बायलां थंय कसलें एक मोन आसा जें कसलें काळीज जाय कसलें जिवीत तांचें जाय जें. ऐका आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्या विशयान जेजू लागीं सवाल केले. तांकां ताणें सांगलें जो कोण आपले बायलेक सोड दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वारा धाडटा. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोड दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वारा धाडटा. म्हळ्यार सत कितें संबंध तुटलो विश्वास तुटलो. प्रद्वार म्हळ्यार कितें आनी एकल्या संबंध. तूं आनी एकल्या संबंध जोडलो म्हणटाना हो संबंध तुटलो. हाज्या पयलीं तुमकां शिकोवन दिल्या जेन्ना खऱ्या निजा वळखो न्ही ताजे सवाय तुवें आमी दवरचो जालो तो इंटिमेट म्हळ्यार आमी एवडलो म्हळ्यार वैयक्तीक संबंध आमी जोडिल्लो
आमच्या खुशाप्रमाणे आणि कोणाचो आम्ही संबंध दवरता तरी या देवाक सणून काही मुर्त्यांगी आणि खंयच्या सांता सांतेने की संबंध तुटलो वय मग तो प्रद्वार आदारलेल्याक हें केला सरी केला हांगा प्रद्वार आदारतना तुज्या घोवासो तुजो संबंध तुटलो तुवें प्रद्वार आदारतना तुज्या बायलेचो संबंध तुटलो ती दोगां आसली एक आसली दोगां आसली एक जाल्ली वय मग पण हांगा तुवें बायलांचो तुजे संबंध जोडलो देखून तो संबंध तुटलो आनी ह्या एका कारणा खातीर तुमी आयकला न्ही वेगळा सर हांगा सांगला न्ही पूण माथेवाच्या वंजलांत आवस्वर 19 मॅथ्यू 19 तें कितें सांगलां ह्या एका कारणा खातीर वेगळा सर म्हणटा न्ही जेजू ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 19 हांव तुमकां सांगता नवी वळ जो कोण व्याभिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडता आणि दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता म्हळ्यार तुवें दुसऱ्या समेत तो प्रद्वार आदारला या व्याभिचार आदारला म्हळ्यार तुजो संबंध तुवेंच तुटोवन घेतलाय तुवेंच तुजो वेगळा सार केलाय तूंच तो तुज्या घोवातान पयस गेलाय तूंच तो तुज्या बायलेतान पयस गेलाय पण वडोल जेजू सांगलें तेंच तुमच्या खुशेन तुमी तुमची खुशी करनासात देखून वेगळ्या सारेची चीट पूण तशें जावनूच म्हणटा देवाचे उतार तुमी एका मनाचें जाल्यार एका काळजाचें जाल्यार तुमी सोम्या खरेंच एकवटल्या जाल्यार तशें जावंकूच साथ दिना म्हणटा देखून तो मुखार या जेजू ल्हान भुरग्यांक मुखार दोन कितें सांगता जेजू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशीं हाडली लावन जावं ल्हान भुरग्यांक जेजू सरशी सोडिनात लोकांनी ल्हान भुरग्यांक जेजू सरशी हाडटाना ल्हान भुरग्यांक जेजू सरशी सोडिनात कितें केलें शिसांनी पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायले हे पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आज साबार पुढे आमी जेजूक वळखुच्या बदला जेजू सत्मांच्या बदला जेजूचे उतर स्विकार करच्या बदला भाव म्हणी ह्या शिसां बरी बेश्टयता ह्या थोड्यांक आमी म्हळ्यार आडवाटेक दाखयता देखून वडोले हांवें तुमकां सांगलें सारकी शिकोवन लोक जेजूची शिकोवण आयकोंक आयिल्लो पूण हे फारीजे शास्त्री पुराय मैजीचें धर्मशास्त्र घेवन जियेतले हांगा जेजू म्हणटा ल्हान भुरग्यांक लागीं हाडटना शीस आडयतात देखून साबार पडनी जेजूचे उतार तुमी आयकोन जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुमकां खुशी आसतना साबार जाण तुमकां आडयतात आयले वारी जाल्ली घडीत कळीत आसलें तुमकां अन्य धर्माच्या एकल्या कडेन काजार जाता तांच्या धर्मांत थंय जाता आनी आमच्या धर्मांत हांगाय जाता कित्याक व्हडलें नांव आसा म्हणून करोडांचे पयशे आसात म्हणून कशेंय लोकांक मानवाच्या रितीन आमचे कानून कायदे बदलतात पण जेजूक मानवता कितें जेजूक मानवताय देवाक मानवताय ना जेजू कितें कशी व्हरता ल्हान भुरग्यां बरी तांणी कालते जायचे देखून मुखार सांगता आयका जेजू कितें सांगता आनी शिसा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा ल्हान भुरग्यांक कशीं खालते विदे विश्वासी तशें तुमी जाया आनी येया म्हजे सरशी तांकां आडयनाकात कित्याक देवाचें राज तसल्यांचें ससई आतां देवाचें राज म्हळ्यार कितें हर एका कुटुंबांत घोव बायलां मदीं देवाचें राज येयी कसलें तें राज देवाचें राज म्हळ्यार कितें रोमन्स 14:17 तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमच्या खासारी जिवितांत कसलें देवाचें राज म्हळ्यार कितें आयका कित्याक देवाचें राज खावच्यान पिवच्यान पार्ट्यो करच्यान त्या पिकनिकाक वयच्यान ना बगार सगळें कुटाम सांगाता मेळोन नीत आदारच्यान समाधान पाळच्यान पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान त्या हें आसा गी कुटुंबांत हें पयलें गरजेचें पवित्रत्व दिता तो संतोष जोडच्यांत समाधान आपणावच्यान नीत पाळच्यांत हें केदां साद आमकां जेजूचो एकवटल्यार मात कोण खरेंच जेजूचो एकवटला गोव आनी बायल ती नीत पाळटात कोण जेजू खरेंच आसा एकवटांत आसा तांकां समाधान मेळटा की ना जेजून कितें म्हळ्यार समाधान हांव तुमकां दिता हो संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकना वय मग वाचती वळ जॉन 16:33 जुवांस वांजेला वर्स 16 आनी वळ 33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात तरी गोबायलांक समाधान ना कोणा तें मेळटा कुटुंबांक समाधान ना कोणा तें मेळटा देखून सांगली येसुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसुवा ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसुवा ಮನದಲ್ಲಿ देखून जेजू कितें म्हणालो समाधान
मुझे ते तुमका समाधान मेळचे खातीर म्हणजे ते तुमकां समाधान मेळचे खातीर संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतली. आता हांगा मात आज मात्र न्ही, तुमी पळयलां जायतीं हांगा येवन शुक्राच्या सवनाच्या रित्रेक फाटल्या 30 वर्सां हांवें पळयलां जायतीं कुटुंबां जेजूक वळखून जेजूक सत मानून जेजूचे उतार तांणी सत म्हूण मानून घेवन आनी जेजू मुखार तांकां तांणी ल्हाना भुरग्यां मरे कालतें करना जायतीं कुटुंबां सगळीं कुटुंबां फुल कुटुंबां आज समाधानांत आसात. तें पळोवन हांव संतोश पावता. आज कितलीं कुटुंबां सकयल जेजूक वळखल्या मात आतां साबार जावन तुमी एक एकलीं आसात. कित्याक तुमच्या कुटुंबांतलीं जेजूक वळखना आनी देखून तुमचें अशें आसा. जर तर तुजो गोवी जेजूक तुजे बरी वळखलो जाल्यार तुजी बायली जेजू बरी तुका वळखली जाल्यार तुजी भुरगीं तुजे बरी जेजूक वळखलीं जाल्यार आज तुमच्या कुटुंबांत आनी कितलो संतोष कितलें समाधान कितलें बरेंपण आसतें चिंतून पळया. तुमी आशेनात गे ना गे तुमकां तुमी आशेनात. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपान हांव अत्रेकता आयकोंक धनिया तुज्या उतरां ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर. मोनिकाक सांत आगोस्तीनच्या आवयक मोनिकाक समाधान आसलें पूण आंतोनीक आशिल्लें सॉरी आगोस्तीनीक आशिल्लें. मोनिका कितें मागताली कितें मागताली आपल्या पुतान आगोस्तीनान ताजी जिनी बदलून जेजू थंय पाटी येसे आनी बरी जिनी जियेसे म्हूण वय मू दिंबेर पडोवन रोडोन रोडोन मागताली वय मू बदलावन आयली की ना. आगोस्तीन थंय बदलावन आयिल्ल्या उपरांत मोनिका थंय संतोश कुटुंबांचो शांती समाधान वाडली की ना सडली की ना सांगा. कित्याक सडली तिजो पूत आगोस्तीन जेजू थंय वय मू. आतां वेचीक पूत हांवें शांतता आमी आयकलां वय की न्ही. वेचीक पूत बापा येता ताच्या व्हडल्या भावातून पयस गेल्लो कुटुंबांत शांती आसली की पूण जेन्ना तो पाटी आयलो बापायन ताका स्विकार केलो व्हडलो दाबा जो संभ्रम आचारान जालें वय मू वय की न्ही. ते कित्याक समजना तुका आनी म्हाका आमकां. देखून हांवें तुमकां सांगचें खाली सगळ्यांनी जेजू थंय एकवटल्यार मात्र ही शांती हें समाधान वो संतोष वो मोग वो मायपास वो उल्हास हें सकट तुमचें जातालें. देखून ल्हान भुरग्यांचें जावन आसा सर्गीचें राज म्हळ्यार अर्थ तो जेजू थंय आमी येत जाय जेजू सगळें आमी रावा जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी जायचे कोणा बरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी. तांचे जावन आसा सर्गीचें राज. सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तांतूरी घासची ना. देखून ह्या प्रमाणे खालत्यापणान आमी मानून घेजे देवाचे उतार आमी ल्हान भुरग्यां बरी स्विकार करीचे. कशीं ल्हान भुरगीं पळय जेजू थंय धांवन आयलें तशें आमी जेजू थंय धांवन येजे. कशीं जेजूच्या एकवटांत रावलीं तशेंच सगळ्यांनी जेजूच्या एकवटांत आमी रावाजे. त्या झाडां मात्र हें सर्गीचें राज शांती तुजी समाधान तुजें संतोष तुजो न्हीद तुजी मात्र न्ही सगळें हें कुटामच आशिर्वादीत जाता. आनी मानिवळ उपरांत जेजून भुरग्यांक पोटलून धरली आनी तांचेर आपले हात दवन तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू सो एकवटताना आशिर्वाद आपशेंत पडटा गी ना. जेजू एकवटल्या उपरांत कुटुंबांत आशिर्वाद आयला गी ना बेसांव पडला गी ना. खंयच्या रुपार संवसाराच्या आस्तीक ग्रेस्काय रुपार गे जम्या ते आयिल्ल्या उपरांत आमची कळ्ळी पुराय बेसांव आशिर्वाद आमी जोडल्या थंय संतोश मोग मागीर आतां सांगू ना देवाचें राज आमकां संवसारांत आसतनाच फावो जालां वय की न्ही ना गे. कसलें राज शांती समाधान संतोष मोग मायपास उल्हास नीत न्याय वय मू वय की न्ही एकवट धैर्य बोळ भलायकी भावार्थ भरोसा बातीन विश्वास हें सकड आशिर्वादीत जाता तुजें म्हणजे आमचें जिवीत जेन्ना तूं जेजू सो एकवटता तेन्ना. देखून सो ह्या खातीर जेजून कसलो सॅक्रिफायस केला एब्राहाम बरोवन सांगता आवस्वाद 2:9 हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां दिवच्या खातीर हें समाधान तुज्या म्हणजे आमच्या कुटुंबांत हाडच्या खातीर गो बायलांच्या आनी भुरग्यां समेत तांचे जिवीत आनी भाग्यवंतपणी पवित्रपणी तांणी जी अशें करच्या खातीर जेजून केल्लो त्याग कितें ऐका एब्राहाम बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वाद 2:9 पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूता प्रास ल्हान केल्लो. जेजू कशें ल्हान केल्लो तशें तुवें आनी हांवें आमी ल्हान जायचे भाव भयणीनो. घर हांव शिकलां म्हळ्यार हांव चड जोडटां म्हळ्यार हांव तुज्या वनी सोबीत म्हळ्यार हांव म्हाका चड वळखतात म्हळ्यार जायना भाव भयणी. आज गो बायला मागीर तो वेगळा सारी कारान येत दुडू मध्ये ह्या नांव मध्ये
तांची सभायमध्ये तांची जानवायमध्ये या तांची वळखमध्ये या तांकां तांचे इन्फ्लुयन्समध्ये येवन आज गोबायलांचे कुटुंबांत असलेल्यांचे समाधान आज विबाडलां ते दिनाकात बदलाक जेजूक ताणें कसो ताकाच ताणें खालतो केलो ल्हान केलो कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें सुमेस्त मनशां खातीर मरण सोंसी जाय आसलें. आतां म्हजी आनी तुजी आमची आशा कितें आसाची खाली तुका मात्र न्ही म्हाका मात मेळ्ळ्या पुरो म्हाका मात आज साबार कुटुंबांत तशेंच आसा. आतां सांगलें न्ही दाखलो हांवें जेवल्या पुरो बायलेन काम केलां ताका ह्या सागी नांगे म्हळ्यार हाका पडोवन वचोंक ना घाल बशेंत आसलें ताका तिका दवरलें घालें जावं पुरो तिका संतोश भोगलो म्हजो घोव बरो बुकेन आयला जावं पुरो तिका संतोश भोगलो पूण घोवाक इल्लो हुस्को आसाची की नाका ती जेवल्या गी तिका खंय आसा गी उरलां गी देखून इल्लो हुस्को आसाची आमकां एकामेकाचो देखून सगळ्यांचे बरेपण आमी आसचे जेजून तेंच सगळ्यांचे सगळ्या लोकांचो ताणें हुस्को दवरलो की ना जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो तो हुस्को ताणें दवरून कितें केलें मुखार एका ताणें मरण सोंसलें मरण सोंसलें आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला. तुज्या कालतेपणाक इनाम आसा तुज्या त्यागाक इनाम आसा तुज्या सॅक्रिफिसाक इनाम आसा तुज्या बऱ्या मनाक कितें इनाम आसा संवसारांत कितलें सादेपणां बळेपणां कालतेपणां तूं जियेताय ताका हर एक इनाम आसा भाव भयणीन भिये नाकात महिमेचो खुरो तुका म्हाका आमकां तयार आसा. सर्व वस्तूचो आरंभ आनी अंत जावन आसलेल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवंत करच्याक तांच्या तारणाच्या करताक जेजूक कश्टा मुखान पयलें संपूर्ण करी जाय आसलें. पळय न्ही तुका आनी म्हाका आमकां महिमेवंत करच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ती महिमा जोडून दिवच्या खातीर जेजो त्याग पळया देखून आज आमी इल्लो त्याग करीचे हेरांक जेजून हाडच्या खातीर तुमची कुटुंबां सांगाता दवरच्या खातीर तुमी इल्लो त्याग करचे कालतेपण तुमी दाखयचे हेरांनी जेजूची येवच्या खातीर तुजें तें असलें कालतेपण पळोवन सादेपण पळोवन तुज्या बोक्सांनी पळोवन तुजें तें आसलो त्यो कितें म्हणटात बरो मनोभाव पळोवन कोण पळय जेजूची येवंक फाटीं सरल्यांत तांणी आतां येवंक वाट उक्ती जायची. आज हांव संतोश पावता निजाय उक्त्या सांगता हांव संतोश पावता सोम्याच्या ह्या खामांत म्हज्या कुटुंबांतले सक्कड मालगड्यात निमानो पर्यंत सक्कड सोम्या ते आयल्यात सक्कड सोम्या ते आयल्यात हांव संतोश पावता हांव जावं पळय थोड्यांनी इल्लो वेळ घेतलो पूण सक्कड आयल्यात कित्याक ह्या कामांत आमी मग्न जावन ह्या सेवेंत आमी तीर रावल्या देखून मात्र न्ही कालतेपणाची सेवा करनासन सगळे कुटुंबांत म्हळ्यार आमच्यो कुटां सैरी आसा थंय आसूं पुरो संवसाराची जावं पुरो देखून तुज्या कुटुंबांत तुवें तांकां एकठांय करचें कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान त्या खातीर जेजून केल्लो त्याग जेजून केल्लो सॅक्रिफीस हांवें आनी तुवें आमी केला तर करता जाल्यार तेच कालतेपणांत आमी जियेता जाल्यार खंडीत जावन भाव भयणीनो मोनिकान आगोस्तिना खातीर मागलें आगोस्तिनाची जिणी बदलली तो जेजूक वळखलो आनी जेजू थंय फाटीं आयलो आनी त्याच्या सगळ्या कुटुंबांत देवाचें राज तांणी जोडलें त्याच मापान तुज्या म्हज्या आमच्या कालतेपणा वरवीं विधेयपणा वरवीं विश्वासपणा वरवीं जेच्या एकवटान आमी जियेल्ल्या वरवीं तेंचो भाग तुमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत प्रत्येक जाण घोवा बायलेच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबा जिवितांत ते भाग देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक जोडून दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.